जे आसा ते होलसेलाक विकपाक हाडलेलें आसा, पण ह्या गांवचो हिस्ट्री जी आसा ती सामकी वेगळी आसा. आमी ह्या प्रत्येक ग्रामसभेक अशें रिजोल्युशन घेतलेलें आसा की गांवांतल्यो जमनी आमी भायल्या लोकांक विकपाक दिवचे ना, असो आमचो एक ठराव आसा आनी कंटिन्यू आसा. नायलॉन 6 जालें, SEZ जालें आनी आज पर्यंत आसा. तर कितें जालां की वांगाळ जी एरिया आसा, जी वांगाळ एरिया जी ही आसात आतां तिका वयलो आफ्रामेट म्हणून वळखतात आनी तिजो जवळ जवळ 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसात आनी 2 लाखा पेक्षा चड स्क्वेअर मिटर जमीन आसात. आनी ते जमनीचे आमकां काल पयर ते जे एजंट आशिल्ले ते गांवांत आयिल्ले आनी ते सांगपाक लागले की तुमकां आमी गांवांतल्या लोकांक हे सगळे प्लॉट दिवपाक सोदतात 3-3 हजारांनी. म्हणून घालपाक सोदता. आता जे लोक ओरिजिनल गांवचे लोक आसात ते खंय तरी अवघे मायनॉरिटीन वयतले आनी हे जे प्लॉट हजारांनी आता प्लॉट हे केले हेंच्यांनी प्लॉट आनी हे आता पावले पॉप्युलेशन खंय. आता हे सादे ते प्लॉट जाले तेन्ना आमकां अवेरनेस नासले तितले. थंय प्लॉट जाले वांगाळी थंय आता अवघे थंय 10 घरां गांवच्या लोकांनी बांदल्या. उरलेले सगळे भायले. आता तांकां वोटींग रायट जालो थंय तेंचे कॅन्डिडेट ते घालता आनी जाले. गांवच्या लोकांक खंय उरलो अधिकार. हे आमी गांवच्या लोकांक आमी सांगूंक सोदता अवघे थोडे पयशे मेळटा म्हणून तुमी पिशे जावं नाका आनी कोणाच्या दबावाक बळी पडनाका, नाल्यार आमचो गांव असोच हे जातलो. आज खंय तरी आमी लढोन हो गांव आमचो दवरलो आसा बुटकाम प्लेटोची सुद्दां तेच गत आसा. थंय कितें येयलें म्हणजे अख्खो गांव काबार जालो. नॅचरल आमचे जे एनवायरमेंटल इशू आसा पळय, हांगा सकयल एक तळें आसा, ते तळ्याचे बुटकामाचें उदक ते तळ्याक येता, ते तळ्याचें उदक हांगा सगळीं कुळागरां पोसता. समज सहज खंय त्रिवळा सुद्दां पावलें तें उदक. मग हे सादे गजाली आमी कित्याक विसरता. तुमी हे पयशे तुमचे हांगा कशेंच तुमी बुडोवपा खातीर तुमकां बुडोवपाचें आसा जाल्यार तुमी हांगा भानगडीक पडा. जाल्यार हांगा केरी म्हणटा ते कोणी जमनी घेवपाच्या भानगडीक पडपाचें ना. जे कोणी घेतल्या तेणी पयशे आपले परत व्हरचे. नाल्यार तुमी जमनी घेतल्या रोया, तुमी उत्पन्न करा, आमचो कांयच हें ना. तुमी जमनी घेतल्या रोया, पूण तुमकां हांगा मेगा प्रोजेक्ट करूंक मेळपाचें ना. आनी पंचायतीकूय सांगता तुमी कसलीच लायसनां तांकां दिवपाची गरज ना. आनी TCP डिपार्टमेंट आमी आतां सगळ्यां कडेन आतां कायदेशीर आमचो प्रोसिजर आसा ते आमी सुरवात करतली. येवन आमिशां दिता लोकांक, आमच्याच लोकांक दिता. कारण तांकां कशें जाय, गांवच्या लोकां भितर झगडी जाल्ली जाय आनी तिसऱ्याचो लाभ जाता पळय तसो. आतां ती म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे सांगता तो डिमांड करता की गांवच्या लोकांक आपूण प्लॉट करून दितलो म्हणून. टोटल तेगेले 120 प्लॉट करतलो खंय आनी 180 झाडां कटींग करतलो म्हणटा. सर्वसामान्य आमच्या गांवच्या लोकां कडेन ती प्लॉट घेवपाची शक्यता ना. उरलेले अतळये काडून ताका एंट्री मेळपाक लागून तेणी ती आमिशां दिल्लीं आसा. पूण हांव एक सांगपाक सोदतां, हांव स्वता 2023 हेच असल्याच डॉक्युमेंटाक फ्रॉड डॉक्युमेंटाक लागून हांव कोर्टान गेल्लो आसा. तो जमीन घेणारो आसा तो मामलेदार आशिल्लो, ताका कोर्टान व्हेल्या नंतर तो सारको जाग्यार येयल्लो आसा हे फ्रॉड डॉक्युमेंटाचेर. हांव आमच्या गांवच्या लोकांक सांगता, बाकीच्या भायले लोक जर कोण घेवन येतले आनी पयशे आपले बुडयतले ते म्हाका खबर ना. पूण हांव प्रामाणीकपणान सांगता आमच्या गांवच्या लोकांनी ह्यो जमनी विकत्यो घेवच्यो न्हू. कित्याक जमनी विकत्यो घेतल्या नंतर तुमचे पयशे ब्लॉक जातले. इवन ह्या केरी पंचायतीचेर सुद्दां आतां तुमकां परमिशनां मेळपाना, कित्याक ती पंचायती सेक्रेटरीचेरूय केस चालू आसा.